नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. काँग्रेसीचो फुडारी डॉक्टर केतन भाटीकार संवसाराक अंतरले. अनमोड घाटांतल्यान प्रवास करतना सोरोप चाबिल्ल्यान मरण आयिल्ल्याच्या आयला मुखार भाटीकारान 42 वर्सांचेर घेतलो निमणो स्वास. कुडचडे लैंगिक अत्याचार प्रकरणात सोहम नायका आड गुन्यांव फाट्यान केले 2 आरोपपत्र दाखल. तिसरे आरोपपत्र बेगीनूच जातले दाखल. मॉन्सूनाच्या पयलींच पावले नुस्ते दर तेंगशेर. नुस्तें म्हारग जाल्ल्यान नुस्तें खावप्याचेर आकांत. नुस्तें म्हारगायेक लागून मार्केटांनी जाला गर्दी कमी. अस्तंत आशियांतल्या चालू आशिल्ल्या झुजाक लागून पेट्रोल आनी डिझेलाचे परतून वाडले दर. लिटरा फाटल्यान वाडले 3 रुपया. दर वाडीक लागून थेट सामान्य नागरिकांचेर परिणाम. गोंयांत फटवणुकीची सत्र सुरूच. लग्नाच्या आयज दाखोवन तरणाटीचेर लैंगिक अत्याचार. 8 लाखांचे भांगर फारोवपाचे प्रकरण आयला उक्ताडार. नावेलीच्या एका बायलेन कागाळ केला नोंद. आनी वाळपय सयत गोंयच्या हेर वाठारांनी पडलो आडवेळो पावस. विजे सयत गोडगडून मोठो पावस. हवामानात अस्कीत जाल्ल्या बदलाचो थळाव्या जिणेचेर जाता परिणाम. आता खबरो विस्तारान. काँग्रेसीचो फुडारी फिजिओथेरपिस्ट आनी समाजसेवक दोतोर केतन भाटीकार संवसाराक अंतरले. 42 वर्सांचेर तांणी निमणो स्वास घेतलो. शुक्रारा अनमोड घाटांतल्यान प्रवास करतना सोरोप चाबिल्ल्यान भाटीकार हाका मरण आयिल्ल्याचें कळटा. ताका फांतोडेच्या 3.5 वरांचेर मोले सावन धारबांदोडा भलायकी केंद्रांत हाडिल्ले. थंयच्या दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. भाटीकार हाका मरण आयिल्ल्यान काँग्रेसीन दुख्ख उक्तायलां. तशेंच मुख्यमंत्री सावंता सयत हेर राजकीय फुडाऱ्यांनी आर्गां ओंपल्यात. पळयात. नमस्कार. आम्ही फोंड्या आसा जे जाग्यार आज सबंद जयंतेक फोंडेचे जयंतेक आनी गोंयभर लोकांक एक अशी शॉक दिवपाची घटना घडली. डॉक्टर केतन भाटीकार हो रायझींग फंडाचो पयलीं आनी बुलंद आवाज आसलेलो. आतां सध्या तो काँग्रेसचो लिडर आनी गेल्या पोटनिवडणुकीक सुद्दां तो उमेदवार म्हणून आशिल्लो. आज तेजे सरपान घास मारल्या कारणान तेजें निधन जालां अशें कळटा. अशें आयकता की हो खंय तरी आउट ऑफ गोवा गेल्लो. अनमोड सायडीच्यान येतालो. अनमोड कितें तरी लग्वी करपा खातीर बी देंवलो आसतलो. जेन्ना गाडयेंतल्यान देंवलो तेन्ना तेजो मोबायल पडलो. मोबायल काडपा लागून तेणें हात घातलो. तेन्नाच ताका सरपान घास मारलो अशी सध्या तरी आमकां सुत्रा कडल्यान म्हायती मेळ्ळ्या. केतन भाटीकार हाजें मरण
एक दुखदिणी घटना अशें म्हाका दिसता. सकाळीं उठले ते बरोबर पयली घटना ती वायट घटना केतन भाटेकराची आमच्या कानार पडली. एक काळजान भितर एक दूख अशी जाणवली. इतल्या खातीर कारण केतन भाटेकराचे हो फोंड्या इलेक्शना खातीर संघर्श आमी पळयला. 2 इलेक्शनां तो कसो हरलो. पयलीं तर कांय सामके थोड्या मतांनी तो पडलो. ताजे खातीर ताणें 5 वर्सां स्वस्थ बसून आशिल्लो. म्हणजे एक राजकीय कार्यकर्तो, एक राजकीय उमेदवार कशे तरेन झुंज दिता ती झुंज हांवें ताची पळयल्या. आनीक ताजे नंतर तर पयर तो जवळ जवळ जिखला. अक्षरशा ताजे कडेन रडीचो डाव खेळून ताका हरोवपाचो, ताका जिखपाक न दिवपाचो प्रयत्न जालो. आनीक ताका बावड्याक सामको म्हणजे आडायलो. तो खरो तसो जिखलाच. आनी ताका लागून ताजो संघर्श एक हांव अशें म्हणन की एक संघर्श अर्दकूट उरलो. It is shocking when we heard about the sad news, the demise of Dr. Ketan Bhatekar. आनीक फोंडाचो न्हू गोंयकाराचो लिडर. आनीक म्हाका दिसता थोडेशे नॅचरली बॉर्न लिडर येता जेंकां सोशल सर्वीस रोगतांत आसा. आनीक इतलो तो लोकांक पावलो. आनीक एक इच्छा आशिल्ली आमदार जावपाक. आमची मुलाखत जेन्ना आमी कॅम्पेनाच्या वेळार पासून आनीक इतलो म्हाका दिसता डेडिकेटेड आसलो. इट इज रियली शॉकिंग. कोणेकडे लिडर म्हणून एक बरो लिडर म्हणून खूप आसा. पूण एक बरो लिडर जो दुश्मन आलो जाल्यार फोन मारलो म्हणून ना केन्ना म्हणून मुतपाक जाय म्हणून मुतपाक थांबून बरो दांडेले भितर आसता हांव थांबला पयलीं आनी तोय सोदून हांव मुतपाक मुताक देव हातांतलो तेका 2 फोन आसता. एक हातांतलो फोनूच पडलो आनी तसोच दवरलो. मुतलो भितर तो फोन काडपाक गेलो तेन्ना तुजेर कोणी हात मागो दिसता म्हणपाक लागलो. बटन लायलो गाडी येता आसतना तो हें जालो अनकॉन्शियस जालो. त्या गाडयेन घातलो भितर आनी कौतुकाक फोन केलो. काडून हांवें फ्रेंडाक फोन केलो. आनी मागीर ते सांगार येयले एम्बुलन्स घेवन म्हळ्यार यो मोल्यार तो बरो मदीं वाटेर बेळ्या मदीं डल जावपाक लागलो. मागीर मोल्या मुखार येयले आनी मागीर ताका शिफ्ट केलो. बाय द टायम ताका म्हाका म्हाका चड नाही. कसलो हे बीन तुवें पयलो खबरो फूल ब्लॅकआउट न्ही. फुडें खूब पावलां मारली समाज सेवेन. केतन भाटेकर म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हणल्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले. तो काँग्रेसीनूय जॉईन जालो. पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताजें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. केतन भाटेकर हांकां अकस्मात मरण आयिल्ले फाटभुंयेर सध्या कितें स्थिती आसा ते जाणून घेवपा खातीर आमचे बरोबर लायव्ह आसा मडगांवच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडल्यान रिपोर्टर गौरांग प्रभू मलकर्णीकार. गौरांग, तुका आयकुपाक येता? हय, कितें आसा सध्याची जेन्ना ही परिस्थिती? दुखद घटना घडली ताजे नंतर जी बॉडी हांगा शिफ्ट केली पोस्टमॉर्टमा खातीर
तेन्नाच्यान केतन भाटेकराच्या सपोर्टराची हांगा लायन लागिल्ली. वेगवेगळे पक्षाचे लिडर हांगा येवपाक लागिल्ले. ऑपोजिशन लिडर युरी आलिमो, एल्टन डिकोस्टा, एम.पी. शेख, हरकीत नायक, बाकीचे पार्टीचे लिडर, मागीर इनाफ अँड इनाफ ह्या मुवमेंटातले कार्यकर्ते, सामाजीक कार्यकर्ते सगळे हांगा येवन त्याच बरोबर केतन भाटेकराचे सपोर्टर जे हांगा मोठ्या प्रमाणात गर्दी केल्ली. सद्याक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळचे प्रमाणे जीएमसींतल्यान दोन डॉक्टरांची टीम हांगा पाविल्ली आसा आणि आता केतन भाटेकराची जी बॉडीचेर पोस्टमॉर्टम जो आसा तो चालू जाल्लो आसा. इतली माहिती सद्याक आमचे कडेन आसा. ही 3 डॉक्टरांची टीम एकूण 3 डॉक्टरांची टीम ताजे बॉडीचो जो पोस्टमॉर्टम आसा तो करतात. ताजो विसेरा सांबाळून दवरतले आणि मागीर जो पोस्टमॉर्टम जातकीर फुडलो जो इन्फॉर्मेशन जी आसा ती आमकां मेळटली. सद्या पर्यंत इतली इन्फॉर्मेशन आसा की पोस्टमॉर्टम चालू जाल्लो आसा आणि एक वरभरान हो पोस्टमॉर्टम काबार जावपाक पॉसिबिलिटी आसा. एक्झॅक्ट टायम सांगपाक शकना की कितल्याक काबार जातलो बी. अशी बॉडी मेळटली कितें आयडिया आसा? हॅलो, बॉडी कितले वरां भितर मेळटली कितें आयडिया आसा? ना अजून टायम सांगपाक शकना कारण आतांच पोस्टमॉर्टम चालू जाल्लो आसा. मातशी हाय सेन्सिटिव्ह केस आशिल्ल्या कारणान जीएमसींतल्यान स्पेशल टीम हाडिल्ली आणि डॉक्टर आंद्रे हाज्या मार्गदर्शनाखाला 3 दोतोरांची टीम जी आसा ती पोस्टमॉर्टम तांणी चालू केल्लो आसा. केन्ना काबार जातलो कितें हें कांयच कळपाक मार्ग ना. देव बरें करूं. आतां वळया फुडल्या खबरा कडेन. कुडचडे लैंगीक अत्याचार प्रकरणातलो दुबावीत सोहम नायका आड गुन्यांव फाट्यान 2 आरोपपत्र दाखल केल्यात. फॉरेन्सिक पुरावे, डिलीट केल्ले व्हिडिओ, फोटो आणि मोबायल डेटा हाच्या आदारान तपास नेटान सुरू आसा. पयल्या एफआयआरात 3रे आरोपपत्र बेगीनूच दाखल जावपाची शक्यताय आसा. तशेंच सोहमाचो बाल न्यायालयान लैंगीक अत्याचारांतल्या एका प्रकरणात जामीन मंजूर केलो. पेट्रोल आणि डिझेलाचे दर परतून वाडल्यात. अस्तंत आशियांतल्या चालू आशिल्ल्या झुजाक लागून संवसारीक कच्च्या तेलाचे दर वाडिल्ल्यान तेल कंपनींनी देशांतल्या मुखेल म्हागांनी दर लिटराक 3 रुपया इंधनाचे दर वाडयल्यात. ह्या दर वाडपाचो थेट परिणाम सामान्य नागरिकांक जाता. येरादारी क्षेत्राक आनी चलनवाडीक जाणवपाची शक्यताय आसा. गोंयांत फटवणुकीची सत्रां सुरूच आसा. लग्नाच्या आयज दाखोवन तरणाटेचे लैंगीक अत्याचार आनी 8 लाखांचे भांगर फारोवपाच्या प्रकरणात मडोवपा रोड हांगासरलो दुबावीत आरोप्याचेर मडगांव पुलीस स्टेशनात नावेलीच्या एका बायलेन कागाळ नोंद केला. ह्या प्रकरणाची फुडली चौकशी PSI अनुष्का परब करता. हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंयच्या बऱ्याच वाठारांनी रातचो आडवेळो पावस पडलो. वाळपय वाठारात तर बिरेस्तारा रातच्या 3 वरांच्या आदेसाक विजय सयत गडगडून मोठो पावस पडलो. वाऱ्याचो वेग नेटान आशिल्ल्यान ह्या पावसाक लागून कांय सुवातींनी रस्त्यार बरेच उदक जालें. मजगतीं शुक्राराक सकाळी सावन पावसाचें वातावरण दिश्टी पडटा.
म्हापसा कळंगूट रस्त्यार कारवालो पेट्रोल पंपा लागसर स्वय अपघात जालो. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कळंगूटच्या दिकेन वचपी कारीन रस्त्यावेल्या डिवायडराक धपको दिलो. डिवायडराक रंग वा ह्या सुवातेर सायनबोर्ड नाशिल्ल्यान डिवायडर चालकाक दिसूंक नाशिल्ल्याचे चालकान सांगले. म्हापसा पुलिशेचो फुडलो तपास सुरू आसा. पावस पडलो रस्तो ओलो आसलो. गाडी पडकून पडली ही 4 विनावर झाली एका सायडीक पडली आणि माल झाला कोणा डिवायडर दिसवना तुका तो काय सायनबोर्ड ना सायनबोर्ड ना किती गाडी डॅमेज झाली गाडी डॅमेज झाली. गिरीच्या तार न्हंयचेर पळोवणी करून उदक भरपाच्या प्रश्नांतल्यान थळाव्याक ह्या वर्साक सुटका मेळटली. नितळ आनी उदकाचो प्रवाह नियंत्रीत करपाच्या वावराक गती मेळिल्ल्यान वाठारांतल्या हुंवाराची परिस्थिती नियंत्रणांत आसतली. फाटल्या वर्साक घडले तशें ह्या वर्साक घडचें ना. मजगतीं जर ह्या वर्सा हुंवार आयलो जाल्यार ताचेर बेगोबेग उपाय हाडटले अशें म्हापशेचो आमदार जोसुआ डिसोजा सांगता. आयकात. डिपार्टमेंटान बरे भशेन काम केलेलें आसा विथ दी सपोर्ट ऑफ ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRD सुभाष शिरोडकर तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी फाटल्या आठवड्यान सुद्दां म्हापसा शहर न्हू इट फॉल्स इन गिरवडे आयिल्ले आमचे ग्रीन पार्का कडेन ही हॅज डन अ फूल इन्स्पेक्शन ऑफ दॅट एंटायर म्हापसा रिवर जें आसा जें डिपार्टमेंटान काम केल्लें आसा तेजेर फूल इन्स्पेक्शन करून खंय तरी म्हाका दिसता की ह्या फावटीक आमकां एक रिलीफ गावतलें. आमकां खबर आसा की वार्षिक वॉटर लॉगिंग जाता इट स्टार्ट्स फ्रॉम द फिल्ड्स. शेतां जीं आसा दॅट इज आवर बफर दॅट इज आवर वॉटर कलेक्शन सेंटर. थंयच्यान जर उदीक चड भरलें टेबला वयर भरलें तें मागीर भितर येवपाक लागता. आनी जसो हाय टायड आसता लो टायड आसता दॅट ऑल्सो इम्पॅक्ट्स आमचे प्लेसीस लायक उसपकर तेंचे. बट जे पद्दतीन काम आतां लो लेवलांच्यान वयर हाय लेवलाचेर आयलेलें आसा खंय तरी म्हाका दिसता ह्या फावटी थिंग्स वील बी अंडर कंट्रोल. बट वी हॅव टू ऑल्सो टेक इन टू अकाउंट जर मोठ्यान पावस जालो जाल्यार सगल्या कडेन फ्लडींग जातलें. दॅट इज समथींग बियॉन्ड आवर कंट्रोल. बट मोर ओवर वीथ रिगार्ड्स टू फाटल्या वर्सा जशें जाल्लें ह्या फावटी जावचें ना अशें आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट. वी वील बी देर ऑन द ग्राउंड वेन थिंग्स हॅपन with a team of people. We have directed the SDM as well as Mapsa municipality to make a task force to make one team dedicated only for waterlogging. झाडां जर पडली खंय तरी डॅमेज जालें गटर क्लिअरन्सीस माती जी येता रस्त्यार ते काडपा खातीर एक डेडिकेटेड टीम आमी मागयल्ले आसा आमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन. एंड विथ दॅट सपोर्ट we will have everything full mechanism ready to work immediately. Jar samaj flooding zale we will have a JCB on site, we will have labor people on site to get the job. बोरी टपकोला वाठारांतल्या महामार्गाचेर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एका बायलेक जाग्यारूच मरण आयलें. ह्या वाठारांत कंटेनर आनी दुचाकी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात टायरां पोंदा आयिल्ल्यान मोहिनी शिरोडकर ह्या बायलेक जाग्यारूच मरण आयिल्ल्याचें कळटा. फोंड्या पुलिसेन घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केलो. आमी बोरी आसा जे जाग्यार आतां एक दंपरा एक एक्सिडेंट जालो आनी त्या एक्सिडेंटाक मोहिनी तुकाराम शिरोडकर ही आपली दुचाकी घेवन वयताली आनी तितून ती मरण पावली. हो एक्सिडेंट जालो कंटेनर आनी दुचाकी भितर. कारण ती दोगांय मडगांव फोंडेच्यान मडगांव सायडीन वचपा वयताली बोरये सायडीच्यान वचपा वयताली आनी काही एकमेकाक सायड मारपाच्या सायडीन घेतला एक कितें तरी डिस्टर्बन्स जालें आसतलें आनी कितें तरी जालें आसतलें तांकां आनी ताका लागून ती गाडयेच्या टायरा पोंदा येयली आनी ती मरण पावली. आनी हेजो जो पंचनामा आसा तो फोंडा पुलिसेन केल्लो आसा आनी तेजी जी बॉडी आसा ती पोस्टमॉर्टम करपा खातीर हॉस्पिटलांत धाडलेली आसा. आनी अशें आयकूं येता की ट्रक चालकांक ताब्यान घेवपा खातीर ती कारवाई चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडे. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात फोंडे पुलिशेन आनी एका दुबाविताक अटक केल्या. सुभाष नायक अशें ह्या दुबाविताचें नांव जावन आसा. हो दुबावीत दिवचल मालांतल्या आंबेगळ पाळये वाठारांतलो आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. फाटल्या सप्तकात पुलिशेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आमोणेच्या सुहाना संजय नायक ह्या बायलेक अटक केल्ली. सरकारी नोकरेचे हायस दाखोवन तिणें 15 ते 20 जाणांक लाखांनी रुपयाची टोपी घाल्ली. ह्या प्रकरणात आतां आनी एकल्याक अटक केल्या. नमस्कार. फाटली काही वर्सां
जी गेल्ले वर्स जे आशिल्लें ते जॉब स्कॅमाचे वर्स आशिल्ले, कारण जॉब स्कॅम हो मोठ्या प्रमाणात जायत आसलेलो आनी तेजे कांय तरी ते वळण थांबलेले. पूण परवा जेन्ना एक 4-5 दीस भितर एक लेडी सुहाना सुजय नायक हेका जेन्ना अरेस्ट केले तेन्ना तेजी चवकशी केली तेन्ना आतां अशें कळून येयलें की तेज्याच लिंकान आनी एक सुभाष सिताराम नायक हो जो आशिल्लो जो पाळयेचो तेका अरेस्ट करून तेका हांगा हाडलेलो आसा. आनी हे जे लोन आसा जॉब स्कॅमाचें तें मुखार आनी वाडटलें काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. कारण जॉब स्कॅम जे प्रकरण जे आसा तें थांबना आनी वाडत आसा तेन्ना मोठ्या प्रमाणान हेजे फाटल्यान आनिकूय रॅकेट आसपाची शक्यता आसा. तेन्ना त्या दृश्टिकोनाच्यान फोंडा पुलीस जे आसा ते तपास करता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षात सुरू आशिल्लो अंतर्गत वाद आता वैयक्तीक पावण्यार पावलो. आरजीपीचो अध्यक्ष मनोज परबान आमदार विरेश बोरकार हाचेर थेट आनी खूब खर उतरांनी निशाणो साधलो. आपल्याचेर वैयक्तीक टिका करप्यांक मनोजान विरेश बोरकाराचे भाड्याचे बैल अशें संबोधीत केलो. तशेंच आता विरेश बोरकार लेगीत सोशल मिडियाचेर सक्रिय जाला. फाटले कांय दीस रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षात कोफुजाव सुरू आसा. मनोज परब आनी विरेश बोरकार हांचे मदीं फूट पडिल्ल्याची चर्चा सुरू आसतना मंगळारा मनोज परबान आपल्या फेसबूक पेजीचेर ताच्याच पक्षाच्या पदाधिकाऱ्यांचेर तशेंच कार्यकर्ते आड पोस्ट घालून एका फाटोफाट एकल्याक टार्गेट केल्ले. ह्या सगळ्या प्रकाराचेर विरेश बोरकार पयलीं ओगीच आशिल्लो. मात बुधवारा राती उसरा आमदार विरेश बोरकारान पीस असो पोस्ट केल्ल्यान मनोज चाळवलो. बिरेस्तारा सकाळी मनोज परबान हाचेर खर जाप दिली. मनोजान वाटाणो आनी पीस ह्या उतरांचेर खेळपी इमोजी पोस्ट केलो आनी सकयल सायलंट कोवर्ट मॅच्युरिटी ह्या हॅशटॅगाचो वापर करून विरेशाचेर नाव घेनासतना आरोप केलो. शांतताये खातीर विरेशान केल्ल्या आवाहनाची मनोजान ताकद दाखयली काय कितें असो प्रश्न आता पडपाक लागला. तशेंच आपल्याचेर वैयक्तीक टिका करप्यांक मनोजान विरेश बोरकाराचे भाड्याचे बैल अशें लेगीत संबोधीत केला. सोशल मिडियाचेर चलपी आरजीपी भितरल्या ह्या झगड्या उपरांत पक्षात आता सामकीच फूट पडिल्ल्याचे चित्र सामकार आयला. आरजीपी पक्षातले हे दोन गट आता स्पष्टपणान दिसून येता. मनोज परब हांच्या फाटल्यान केंद्रीय कार्यकारिणी सरचिटणीस विश्वेश नायक आनी खजिनदार अजय खोलकार हे पदाधिकारी उबे आसात. जाल्यार दुसरे वटेन आमदार विरेश बोरकार हांका सांत आंद्रे मतदारसंघातल्या तृप्ती बकाल, लिसिओ रॉन्कॉन आनी डेगली फर्नांडीस ह्या सारकिल्या थळाव्या फुडाऱ्या सयत युकेतल्या कट्टर समर्थकांचो तेंको आसा. सोशल मिडियाचेर चलपी ह्या झगड्यात मध्यस्थी करपाचे यत्न जाले, मात तांकां दोनूय गट तयार नाशिल्ल्यान पक्षात फूट पडपाचो भंय उक्तायला. मजगती मनोज परबान पक्षाच्या फुडाऱ्या आड केल्ल्या विधानाचो आरजीपीच्या सांत आंद्रे गटाच्या वांगड्यांनी खर निषेध केला. ही विधानां बदनामी करपा सारखी आशिल्ल्याचे तांचे म्हणणे. पक्षा अंतर्गत जाल्लो वाद मिटामेरेन आमदार विरेश बोरकारान कार्यकारिणी बसकेत हाजीर रावचे न्हय अशे तरेचे पत्र आरजीपीच्या सांत आंद्रे गटान आरजीपीचो सरचिटणीस विश्वेश नायकाक केला. तशेंच मनोज परबान सोशल मिडिया पेजीचेर तांडव केल्या उपरांत आता आमदार विरेश बोरकारूय सोशल मिडियाचेर सक्रिय जाला. हे कोपुसाव 39A चे सायड इफेक्ट अशी टिका विरेशान केल्या. तशेंच आपल्या सोशल मिडिया पेज प्रोफायलाचेर विरेशान रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो अध्यक्ष अशें घातला. ताका लागून आरजीपीत दोन गट जाल्यात काय कितें असो सध्या सगळ्यांक प्रश्न पडला. प्रॉब्लेम कितें जाला जाणा, सध्या हांगा सोशल मिडियाचेर कितें जालें जाल्यार म्हाजेर ब्लेम येता तसो जाला कळ्ळें. सो ते जे दोन पोस्ट पयलीं तांणी एक पोस्ट घातलो म्हाका टॅग करून की हांवें क्रिएट केलो म्हणून कळ्ळें. पण तो हांवें काय केलो नासलो. ती पेजी हांव रन करना तो पोस्टर हांवें क्रिएट केला. मागीर तेजे नंतर ताणें आज परत एक घातल्या कळ्ळें. सो आय डोंट नो वाय दे आर ब्लेमिंग मी फॉर दीस. सो आय हॅव नॉट डन दॅट पोस्टर अँड आय हॅव नॉट हँडलिंग दॅट पेज ऑल्सो. कळ्ळें तुमकां. दीस इज वॉट हॅज हॅपन ओवरऑल. सो तेजे वयल्यान मागीर तो बोवाळ जायत गेलो. मागीर म्हाका बाकी मिडिया हावजीसांनी कॉल केले. मागीर तांकां सांगलें हांवें वॉट हॅज एक्चुली हॅपन अँड वाय दे आर फायटींग. हो इशू एक्चुली 40 दीस पयलीं स्टार्ट जालो. आय वॉज नॉट डुईंग एनीथींग फॉर ऑलमोस्ट 2-3 years नाव कळ्ळें. तुमी पयलें हांगा सगळे इश्यूज बी हांवें सगळे इंडिविज्युअल बेजिसाचेर घेतले. म्हाका आफ्टर दॅट 39A प्रोटेस्ट न्ही म्हाका एक दीस कोणाक कोणी तरी कॉल केलो आनी तेणी सांगलें की पार्टी शटडावन करता म्हणून कळ्ळें तुका. सो दे हॅड आस्क्ड मी फॉर द लिगल ओपिनियन ऑन ऑल दॅट. सो दीस इज वॉट एक्चुली स्टोरी हाव इट स्टार्टेड. जेन्ना आमी डीक केलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की हेंगे कितें तरी आफ्टर दॅट 39A protest that when Viresh was not there कळ्ळें. तो खंय नासलो. तो नासतना खंय तरी मिटींग घेतली आनी मिटींग घेवन खंय तरी पार्टी शटडावन करपाचें कितें प्लॅन केलें. वो आयलो आनी मागीर तेजी मिनिट्स ऑफ मिटींग मागले. हेका दिलें ना. तेजे वयल्यान तेंगे झगडी जायत गेले. आतां ह्या सगळ्या गजालीक 2-3 म्हयने जाले आनी आफ्टर 2-3 months समवन इज कॉलिंग मी अरे तूं पयलीं आसलें न्ही रे तुमकां
कळ्ळें तुमी ते शटडावन करपाक वयता मागीर दॅट इज हाव इट हॅपन दॅट आन्सर यू हॅव टू टेक फ्रॉम हिम आय कॅनॉट आन्सर ऑन हीज बिहाफ पूण वॉट आर हीज प्लॅन्स रिगार्डींग द पार्टी दॅट हांव ताजे बिहाफाचेर कशें आन्सर करूं आय हॅव कम हियर बिकॉज दे आर टार्गेटींग मी एट द मुमेंट एक्झॅक्ट टायमलायन्स म्हाका खबर ना केन्ना जालें तें बट इशू वॉट आय हर्ड इज ते पार्टी बंद करपाक तेणी ट्राय केलो तेन्नाच्यान जाता दॅट दे हॅव टू आन्सर ना हांव केन्ना से हांव तुका सांगता तेणी आतां पळय काल पयर पेपराचेर दिलें तेणी की आमी ताका 2-3 वर्सां पयलीं काडलो म्हणून समथींग लायक दॅट वीच कालच्या पेपराचेर आयला कळ्ळें आनी आय हॅव नॉट बीन अटेंडींग देयर मिटींग्स ऑल्सो नाव आयलें दॅट इज बिकॉज दे इज बीन टार्गेटींग मी तेका अरे तेका सांग तेका गाळी मारपी कितले लोक आसा गोंयांत कळ्ळें आनी सो ऑनलायन गाळी मारपी कितले लोक आसा सो यू कॅनॉट कम एंड ब्लेम मी की हांव एकलोच मनीस गाळी मारता म्हणून तुका ओके दिस इज वॉट इज हॅपनिंग सो वॉट एवर पोस्ट ते 2 पोस्ट घालून त्यांनी सांगले की हांवें केलं म्हणून पळय दॅट इज कम्प्लिटली रॉंग आय हॅव नायदर डन दोज पोस्टर्स नॉट हें म्हणून हांव ते सकाळीं पोस्टर पळयता मागीर लोक म्हाका सगळे फोन करता कळ्ळें तुमकां दिस इज वॉट इज बीन हॅपनिंग सो ताका लागून म्हाका टार्गेट केला आनी जस्ट बिकॉज आय वॉज तेन्ना स्टार्टींग फावंडेशना टायमार आहलेलें म्हणून कितें जालें की कोणा तेणी भायर मारलें पळय लोकांक कोणा भायर मारलें कोण सोडून गेले कोण हें आहलेले ते लोक म्हाका कॉन्टॅक्ट करपाक लागले कळ्ळें न्ही दिस इज द ओवरऑल स्टोरी बिहायंड दॅट ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटीन लायव्ह गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो म्हत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर आवाज गोंयचो बुलेटीन लायव्ह दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह गरमागरम चाये वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर टी टायम खबरो लायव्ह